रिझर्वेशनाच्या संदर्भात आम्ही काल म्हणजे पळय आमचे ट्रायबल डेलिगेशन जे आसा ते लॉ मिनिस्टर अर्जून मेघवाल हांकां मेळ्ळें आसा आनी जे बील पास जाला ते मदीं ज्यो टॅक्निकल गजाली आसा त्यो जे लॅप्सीस खंयचे उरले आसा त्यो पुराय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तांकां अपील केली आनी तांणी स्पश्ट आमकां जितले बेगीन आपण बाकीच्या गजाली खंय उरला त्यो पळयतली आनी फुडल्या 8 दिसां भितर ताका आपण निर्णय लायता अशें तशें आमकां सांगता ऑफकोर्स आमचो प्रयत्न आसा की येणाऱ्या 2027 रिझर्वेशन मेळचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी मेळपा खातीर व्हडली अडचणी आसा अशें म्हाका दिसना मंत्र्यान स्पश्टच सांगलां की मेळपा खातीर कांय अडचणी ना ज्यो कांय गजाली उरलेल्यो आसा त्यो गजाली आमी ताबडतोब त्या खातीर मतदारसंघ बी वाडोवपाचें कितें त्या संदर्भात अजून तशें काय ना डिलिमिटेशन वा प्रोसेस सांगता आनी एस टी भवनाचें खंय पावलें एस टी भवन आमी पळय आतां कशें आहा म्हजे कडेन टॅक्निकल सेल नाशिल्लो तो टॅक्निकल सेल कंप्लीट जाला म्हणटा आनी आदिवासी भवन जें आसा न्ही तें आमच्या टॅक्निकल आनीच बांदपाचें असो निर्णय घेवन जो आसा न्ही ती परत आमच्या जी टॅक्निकल लोक आसा म्हणजे कन्सल्टन्सी आसा न्ही ती अपॉइंट करून आसली फुडल्या सगळ्यांची आमी जे पयलीं आशिल्लो ताणें केल्लो पूण तो थोडोसो एब्जॉर्बमेंट आशिल्लो चड आशिल्लो आनी त्या संदर्भात गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतली थोडोसो कंटेन करून जो आसा न्ही जितलें आवश्यक आसा तितलें कर असो प्रकारचो निर्णय घेतलो आसा त्याचे विशय साधनचे फुडले 5 दिसांत सोंपतलो म्हणजे म्हाका दिसता फुडले 2 म्हयने आमचें काम सुरू करपाक जाग्या संदर्भात कितें तरी प्रश्न आशिल्ले जाग्या संदर्भात प्रश्न ना जागो हँडवॉश सरकार कडेन केल्लो आसा की त्यामुळे जाग्याचो प्रश्नच ना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.